संजीवनी साखर कारखानो ना जाल्यार इथेनॉल प्रकल्प सुरू करपाची मागणी घेवन शेतकारांनी पणजे धडक दिली। दनपार मेरेन दाखल घेतली ना जाल्यार मुखेलमंत्र्याच्या बंगल्याचेर धडक दितले अशी शिटकावणी शेतकारांनी दिल्या। गोमंतक ऊस उत्पादक संघटनेचा, गोमंतक ऊस उत्पादक संघटनेचा, गोमंतक ऊस उत्पादक संघटनेचा मान्य करा, मान्य करा, मान्य करा, मान्य करा, मान्य करा, मान्य करा, चालू करा, चालू करा, चालू करा। संजीवनी सहकारी साखर कारखानो चालू करा। जाल्यार मागीर जनशक्ती कितें आसा, तळागाळांतले लोक कितें आसा, ग्रासरूट लेवलार जे लोक आसा, जे आमी काबाड कश्ट करणारे जे वर्ग आसा तो आपले बोमलेच्या देटा कडल्यान हें आंदोलन मुखार व्हरतलो आनी जेणे करून संजीवनी सहकारी साखर कारखानो चालू जावचो हेजी पाठ राखण आमी कशेंच सोडची ना आनी शेवटी जिखा पर्यंत आमी झगडटले। जय जवान, जय किसान, जय जवान, जय किसान, जय जवान, जय।